बापाची, पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. आयचो विशूय हांव येतां आनी ताका बरो करतां. प्रितीच्या भाव भयणांनो, सगल्यांक तुमकां देव कृपेन भरलेलो वेळ हांव दितां. प्रितीच्यानो, आमी मनशां ओस्कोत पातकाच्या भाराखाल आमी परत परत पडटां. अशीं आत्म्याचे पिडेक सांपडटां. भावार्थ आमचो हालता. मनीस पडटा हाचेर ताचें व्हडपण ना, पूण पडटोच आपल्या पातकाची वळख घेवन दूख धरून सोयनारार येता आनी जिवीत बदलता. तातूंत ताचें खरें व्हडपण आनी शाणेपण आसा. आयज आमी परम संस्कारा मुखार थोडो वेळ मागण्यांत सारूंक एकठांय जाल्या. देवाची बुजवणेची गोडसाण चाखूंक जिवितान नवसोरणी हाडूंक तोच जेजू आयज आमकां खेरीत करपा आनी उजवाड फावो करता. ह्याच मोनान आमी ह्या पवित्र वरान देवाक बुजूंक वांटो घेवया. तशेंच खेरीतपणी मानिपूरच्या भावा भयणांक कश्टावतात तांच्या पासत मागुया. आनी जे मनीस दुमाळो दितात तांचेय पासत मागुया. ह्या वाठारांत दोनया देवान शांती हाडूंक मागुया. मॅथ्यू 5:44 म्हणटा, पूण हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात आनी तुमकां पिडापीड दितोल्या पासत मागात. ह्या वेळार गीत गावुया. R15 जेजू मोगाच्या आकट्या, श्लोक 1, 2, 3, 4 and 7, 8. जेजू मोगाच्या आगट्या, आमची लाजुंदी काळजा, तुझ्या मोगाच्या उज्यान, तुझ्या मोगाच्या उज्यान, तुराग द्वेसोलच्या, तुया मी प्रीती वोपू, तुयो मान करता, तुया मी माफी करू. जेजू मोगाच्या आगट्या, आमची लाजुंदी काळजा, तुझ्या मोगाच्या उज्यान, तुझ्या मोगाच्या उज्यान, जुई पेटा, तुया मी मानती हाडू. जुई फोट वस्ता, तुया मी निशिप्टाऊ. जेजू मोगाच्या आगट्या, आमची लाजुंदी काळजा, तुझ्या मोगाच्या उज्यान, तुझ्या मोगाच्या उज्यान, जुई कोण दूख बोल्या, तुया मी
Ami Santos Vado Zui Kaluk Potla Tui Ami Usvat Fako Jesu Mogacha Agatya Amchi Lasudi Kalisa Tuja Mogacha Ujan Tuja Mogacha Ujan सुम्या जेसू आमच्या किरकोलपणांत तुजें दिवपण आमी ओळखून घेता उंड्याच्या रुपान लिपोन रावलोलो देव तूं आमच्या गिन्यानान हो गूट आमी आटापूंक जायना न्हय म्हूण आमच्या उतरांनी ताची तोखणाय करून सोंपोवंक जायना ह्या वेळार तुजें देवपण वळखून सगळ्या मानान आमी तुका नमस्कार करता आराधना आराधना म्हज्या दोनयाक आराधना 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 आबा बापा आराधना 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 सोम्या जेसू आराधना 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 पवित्रात्म्या आराधना हालेलुया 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 सगळीं बसूया देवान आमचे सोवे केल्ल्या सगळ्या बरेपणाचो आमी उगडास करुया आनी ताका दिनवासुया मोगलाची सू आमकां तुवें जिवीत दिलाय आनी मोगान आमची राखण करताय मोहिमा तुका बापा आमकां आमचे फामिलीचे वांगडी फावो केले आमच्या समुदायान भावपणान जियेता आनी एकामेकाचो मोग आनी सेवा आमी चागता देखून तुका आमी दिनवासता बापा जिविताच्या दर एका पावलार संस्कारा वरवीं तूं आमकां कुरपीन बोधताय
देखून तुका आमी आर्गां दिता. परदेसांत आनी दर्याच्या पोटान वावुरतल्या आमच्या भाव भयणांक तूं राखताय आनी सांबाळटाय. देखून तुका आमी ओनोद आनी मान दिता. आर्गां तुका बापा, मोहिमा तुका बापा, दिनवास तुका पवित्र आत्म्या. आमी देवाक दिनवासून केन्नाच सोंपोवंक जावचें ना. ह्या वेळार गितांतल्यान आमी देवाची वाखाणी करुया. गीत गावया E7 कोरात वाखाणी. कोरात वाखाणी, कोरात दिनवासनी, जेजूच्या मोगाची. कोरात वाखाणी, कोरात दिनवासनी, जेजूचे पोतवेची. कोरात वाखाणी, कोरात दिनवासनी, जेजूच्या राजाची. कोरात वाखाणी, कोरात दिनवासनी, जेजूचे कुडीची. कोरात वाखाणी, कोरात दिनवासनी, जेजूच्या बापाची. कोरात वाखाणी, कोरात दिनवासनी, जेजूच्या रोगताची. कोरात वाखाणी, कोरात दिनवासनी, जेजूच्या मायेची. कोरात वाखाणी, कोरात दिनवासनी, जेजूच्या नावाची. आमच्या जिवितान पळयलें सगळेंच बरें जालां अशें ना. जायते फावटी आमी चुकल्या आनी आमच्या देवाक आमी दूख दिलां. भाव भयणांक बोगसूंक आमी फाटीं सरल्या. दोनया तुजे काकुतीक आमी उलो मारता. आमकां बोगूस सायबा. सोम्या काकुतकोर, सोम्या काकलूतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, क्रिस्ता काकलूतकोर, सोम्या काकुतकोर. सोम्या काकलूतकोर. ह्या वेळार देवाचें उतर आयकूंक तयार जातना आमचे मोदें पवित्र आत्म्याक येवकार दिवया. गीत गावया M2 ये आत्म्या बापाच्या. ये आत्म्या बापाच्या, ये आत्म्या जेजूच्या. ये आत्म्या मोगाच्या, ये आत्म्या मोगाच्या. बापाची भुरगीं आमकां कर,
जेजूचे गोवाय आमकां कर. मोगाची बाबूय आमकां कर. मोगाची बाबूय आमकां कर. ये आत्म्या बापाच्या. ये आत्म्या जेजूच्या. ये आत्म्या मोगाच्या. ये आत्म्या मोगाच्या. जेजून आपलो मोग सगल्यांक दिलो. भावार्थान केल्ले मागणे ताणें सदांच आयकलें. ह्या वेळार ताचो मोग खोलायेन सोजमूक चितान देवाचें उतर आयकुया. माथ्यूवाचें शिव वर्तमान 8 बोल 5 ते 13. जेजू कापेरनामान भितर सरल्या उपरांत एक शोधपोती उपकार मागूंक ताचे सरशी आयलो. ताणें म्हळें, सायबा, म्हजो चाकोर घरान आरेन पडला आसा आनी एकदमूच वळवळटा. जेजून ताका म्हळें, हांव येतां आनी ताका बरो करतां. परतीपाळून शोधपोतीन म्हळें, सायबा, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना. एक उतर मात उलय आनी म्हजो चाकोर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्याच्या हाताखाल आसां आनी म्हजे काल शिपाय आसात. आनी तांतल्या एकल्याक हांव सांगतां, वच आनी तो वेता. दुसऱ्याक ये आनी तो येता. म्हज्या चाकराक अमकें कोर आनी तो करता. हें आयकून जेजू एकदम अजाप जालो. आनी आपणा फाटल्यान येतोल्यांक ताणें म्हळें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, येदो व्हड भावार्थ म्हाका इस्रायेलांत मेळूंकूच ना. हांव तुमकां आनीक एक सांगतां, उदेंती आनी अस्तमेतान जायतीं येतलीं आनी आब्राम, इसाक आनी जॅकोब हांच्या सांगाताक सोर्गीच्या राज्यान जेवणाक बसतलीं. पूण राजाच्या पुता धुवांक देव भायर काळोखान उडयतलो. थंय तीं रुदोन करून आनी दांत करकरून आसतलीं. आनी जेजून शोधपोतीक म्हळें, तूं वच, तुवें भावार्थ दवरलोय देखून तूं मागता तशें तुका जावं. आनी तेच वेळार चाकोर बरो जालो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. हे वेळार ल्हानसो नियाळ ह्या देवाच्या उतराचेर आमी करुया. हांव येतां आनी ताका बरो करतां. ही जेजूची उतरां. मोगाल भावा भयणीनो, ह्या देवाच्या उतरांतल्यान भावार्था उद्देशी घडलोलीं वर्तीं अजापां दिसून येतात. देवाच्या उतरांत शोधपोतीची खबर आमकां मेळटा. शोधपोती जुदेव न्हय आसलो, तो एक विदेशी आसलो. तरी आसतना ताका जेजूचेर खोल विस्वास आसलो. जुदेवाच्या नेमा प्रमाणे एका जुदेवान एका विदेशाच्या घरांत
पांय घालूंक मना आसलें. आनी ताकाच लागून हो सोदपोती जेजूक म्हणटा, सायबा, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावो ना. एकूतर मात उलय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. हो सोदपोती व्हडले जोटेर आसलो. त्या सोदपोतीच्या खाला शिपाय आसलेत आनी आपल्या शिपायांक जो जो हुकूम तो दितालो ते शिपाय रोखडेच करतालेत. तोरूय तो जाणो आसलो जेजू फुड्यांत आपूण कांयच न्हय म्हूण, की जेजूक सगल्या मनशांचेर आनी दुयेंसाचेर अधिकार आसा म्हणून. ताका जेजूच्या पोदवेचेर खोल भावार्थ आसलो. देखून तो आपल्या चाकराक जो आरेन दवरलेलो ताका बरो कर म्हूण मागूंक सगळे खालतिकायेन आनी भावार्थान जेजू सोशी येता. आनी जेजू रोखडोच ताका म्हणटा, हांव येतां आनी ताका बरो करतां. पूण हो सोदपोती म्हणटा, सायबा, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावो ना. एक उतर मात उलय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. हीं उतरां आयकून जेजू अजापता आनी आपल्या उरपोंजीक म्हणटा की आपणे इतलो व्हड भावात आख्खे इस्रायेलांत पळोवंक ना. ह्या सोदपोतीच्या ल्हानवीकपणा वरवीं आमकां दिसून येता की भावार्थी मनीस देवा फुड्यांत आपूण पुरतो न्हय म्हूण दाखोल करता. देव कितलो पवित्र, माये मोगाचो. ताचे सोशी आमी ल्हानविकायेन भावार्थान मागोत तें तो केदींच ना म्हणना. प्रितीच्यानो, हीच सोदपोतीची उचारलोलीं उतरां दर दिसा दर मिसांत आमी उच्चारतांव. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना. पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. हे ल्हानवीक भावार्थान बरयल्ल्या उतराक लागून सोदपोतीचो चाकर त्याच घोडेक बरो जाल्लो. आमी पिडेंत आसतांव, जावं आमची घरचीं, शेजाऱ्यां, जावं ती ओत्मीक पिडा जी पातका वरवीं आमकां जाता, जावं कुडीची पिडा. कितल्या भावार्थान आमी हें मागणें जेजूक करतांव गाय. कितलो भावार्थ आमकां आसा गाय की जेन्ना आमी जेजूक हें मागणें करतांव तेन्ना तेच घोडेक आमी बरीं जातोल्या म्हूण. आमचेच भितर आमी नियालुया आनी जरूय आमी ती वयल्या वयर उचारतल्या जाल्यार आयज जावन हीं उतरां हें मागणें काळजांतावन भावार्थान ल्हानविकायेन जेजूक करुया. Lord, I am not worthy that you shall enter under my roof, but only say the word and my soul shall be healed. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना. पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. हांव येतां आनी ताका बरो करतां. हीं जेजू क्रिस्ताचीं उतरां आमकां दाखोल करता की जेजू सदांच खंयच्याय वेळार तयार आमकां कुडी ओतम्याचे पिडेंतलीं बरीं करूंक. प्रितीच्यानो, हो सोदपोती व्हडल्या जुटेर आसलो तरूय ताका ल्हानाचो मोग आनी हुस्को आसलो. देखून तो आपल्या चाकरा खातीर मागूंक येता. आमी कितले पावटी दुसऱ्या पासत मागतांव गाय. भावा भयणीनो, आमी फकत आमचेच पासत मागूंक फावो ना, पूण सदांच दुसऱ्याचो हुस्को आमकां आसूंक गरज. दुसऱ्या पासत आमी मागूंक गरज
आनी देव आमचे मागणे आयकून घेतलो आनी आमच्या फामिलीचेर सुबां बेसांवां वोत्तलो. सोंपयतना म्हज्या जिविताचो अनुभव. म्हजो मोग देवा आनी पेल्याताय, म्हजो भावात देवा सवें हांवें म्हज्या आवय बापायतान घेतला. अशें घडलें की म्हज्या भुरग्याचें एडमिशन करतना एक मिस्टेक फॉर्माचेर जाली आनी हे एरराक लागून जायती अडचण आयली. तांकांय जायते त्रास पडले, पूण आमी देवाचें आदीन केलें. देवाक भावातान सांगलें, तुजी खुशी जाल्यार हें घडून येवं. दोनया, तुज्यान हो एरर पुसून काडूं येता. तुज्यान हो प्रश्न सुटावो करूं येता. 1 Corinthians 16:13-14 म्हणटा, बी ऑन युअर गार्ड, स्टँड फर्म इन द फेथ, बी करेजियस, बी स्ट्रॉंग, डू एवरीथींग इन लव. कांय बरीं हीं गोठायचीं उतरां. आमी भावातान मागीत रावलीं. आमच्या फादराकूय आमचे पासत मागूंक सांगलें. मेका 7:7 सांगता, गॉड इज वर्किंग वायल आय एम वेटिंग. हांव म्हजे दोळे सर्वेस्पराचेर लावून दवरतां. देव म्हजी सोडवण करतलो, ताचेरूच म्हजो विस्वास. म्हजो देव म्हजें आयकतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. Hallelujah. कोऱ्यांनीच देवान आमचें मागणें आयकलें. देवान हो प्रश्न सुटावो करून एडमिशन फावो जालें. आमी देवाचे उपकार आठयता. देवान आमकां गोठायेचो आत्मो दिला. ताचे वरवीं आमकां प्रेरणा मेळटा. सगल्या वेळार आमी देवाचेर विस्वास दवरूंक, जावं सुखांत जावं दुखांत. तर भावा भयणीनो, सदांच ल्हानविकायेचीं भावातान बोलोलीं मनशां आमी जावुया. देवाक वाखाणूंक आमी केन्नाच फाटीं सरचीं न्हय. अशीं आमी देवाची कृपा आनी बेसांवां जोडून घेता. आमी आमच्या भुरग्यांक ल्हानूच जावन देवाचेर बावात दवरून चलूंक शिकोवया आनी तीं जिवितांत केन्नाच सांडचीं नात. आमेन. हे वेळार भावातान आमची मागणी देवाक सांगुया. जेसू, तूं कालवाराचो योद्न मिसाचे बेटी वरवीं सदांच चालू दवरूंक तुवें तो याज्ञिकाच्या हातान घालाय. सगल्या याज्ञिकांनी आपली जबाबदारी तुजे कशे प्रमाणे पाळूंक आनी मिसाचे बेटीची फावो ती तयारी करूंक समोरूंक तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा आनी बळ फावो कर म्हूण मागुया. दुनिया देवा, आयक आमचो थालो भोक्तीपणी मारता उलो. जेजू कुर्सार तुजी भेट तुवें बापाक केली. आमी मिसाचे बेटीन वांटो घेतना आमच्या आख्खे जिविताची भेट बापाक करूंक आनी मिसाचे भेटेंतल्यान स्मृती आनी बळ घेवन काळजीदारपणांनी जिविताक फुडो करूंक आमकां आदार दी म्हूण बापा लागीं मागुया. दुनिया देवा, आयक आमचो थालो भोक्तीपणान मारता उलो. जेजू, सगलें आमी करता तें सेवे चाकरेच्या मनान करूंक आनी ह्या वरवीं तुकाच मान आनी मोहिमा आमी जोडून घेवंक आमकां कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. दुनिया देवा, आयक आमचो थालो भोक्तीपणान मारता उलो. बापा, खेरीतपणी आमच्या मानिपूरच्या भाव भयणां पासत आमी मागता. तांकां तुज्या
आसऱ्या काल राख आनी सांबाळ. सगल्या संकश्टांतली आनी सगल्या वायटा विघ्नांतली तांकां वाटाय दोनिया. जबाब. दुनिया देवा आयकामचो ताळो भोक्तीपणान मारता उलो. सायबा आमा समेस्तां पासत आनी मागता आमकां कुडी आत्म्याची भलायकी फावो कर आनी सगल्या वायटांतली आमकां वाटाय. दुनिया देवा आयकामचो ताळो भोक्तीपणान मारता उलो. ह्या वेळार सगळीं दिबीं घालुया आनी जेजून शिकयलोले मागणे बापाक उबारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राय सामका येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालमेत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.